आयज आमी फेस्त समोरूंक आनी इतले दीस आमी नियाळ केलेलो आसा. बोरवांचो आमकां फोटोय ना. देखून बागेन फ्रांसिसा भाशेन आमी बोरवांचेची यात्रेकरण जावया. वो म्हणून हितून आमचो विशय आसा आनी आमी जाणो ह्या संवसारान कितें चलता पळय तें आनी तें आमकां खूब निराशेपण हाडटा. जावं दुयेंसां, जावं कामाच्या बाबतीन, जावं दुसरे बाबतीन सगळेंच म्हारग जाल्लें आसा. एकदम कठीण परिस्थिती आसा. पूण ह्या कठीण परिस्थितीन आमी देवाचेर जेजूचेर आमचे दोळे लायले म्हणटच तो आमकां घोटाय दिता आनी तो आमकां फुडें पावलां मारूंक मदत करता. आनी हे भाशेन ताचेर आमी पातून रावया आनी आमचें जें काम करूंक जाय तें ताचे घोटायेन कृपेन करीत रावया. तो म्हजो संदेश म्हणून हांवें लोकांक सगळ्यांक. फादर फाटले 9 दीस जी नोवेना आनी आयचे फेस्त कशें जालें सगळें प्रिपेरेशन आनी बरें जाल्लेलें आसा. म्हणून तूं सुरवातेक सदांच स्लो आसता पूण एका 2 दिसांनी सगळें सेट जाता आनी ते भाशेन सेट जावन बरें जाल्लें. म्हाका दिसता सोनारा दीस आयतारा दीस खूब लोक आयलो आनी तांकां हितून बरो अणभव मेळ्ळलो आसा अशें दिसता. आनी खूब लोक म्हणून हितून येत आसा दिसाक. एज फार एज अरेंजमेंट्स एंड ऑल सेक्युरिटी सिस्टमूय कशी आशिल्ली. सेक्युरिटी सिस्टम म्हणून हितून थोडे दीस मातशे दुसरे कामाक लागून इतली बरी नासली पूण आतां बीफ अप जालेली आसा. 2-3 दिसां शेवटच्या दिसाक बरी आसा सेक्युरिटी आनी बाकीचें म्हणटा सगळें चलता बरें. ओके